रस्त्यांचे दिका दाखोवपी तकटे सिग्नलां तुम्ही पळयल्यात आसतली, पूण आता महामार्गाचेरूय फुडें गोरवां आसात, गाडयो सवकास चलयात अशे तकटे लायल्यार कशें? NH 66ची अशीच गत जाल्या. पुराय महामार्गार भटक्या गोरवांची भिरी. एकलो समाजसेवा करपाक फुडें सरलो. गाडयांक वाट मेकळी करपाक गोरवां आमोडपाक गेल्लो, पूण तेकाच गोरवान शींग मारून गंभीर जखमी केलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. ओव्हर स्पिडा लागून बोर्ड मारतात 60 स्पिडाच्या अंडर चलोवची गाडयो, तश्यो हो स्ट्रेचाचेर गोरवां आसा म्हणून गोरवाचो एक बोर्ड मारतो, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. आता तुम्ही पळयात की आमच्या फाटल्यान गोरू दिश्ट पडटात. ही गोरवांनी सगळो लोकांचो जीव वखदान उडयले कडेन आसा. कितलेशे लोक जे आसात आज डिसेबल जाले कडेन आसा, कितलेशे लोक मेले कडेन आसात. ही गोरवां जी आसात ही हायवेचेर सदांच आसतात. आनी असो जो इन्सिडेंट आसा हो 2 इन्सिडेंट जे आसात हे कुंकळे हायवेचेर घडले कडेन आसात. एक म्हणलें जाल्यार एक लेबर जो आसा ही गोरवां रस्त्यार बसले म्हणून ह्या गोरवांक काडपाक धांवडावपाक गेल्लो. त्याच मनशाक ह्या गोरवांनी शींग मारून तो आतां हॉस्पिटलांत आपल्याले दीस न्हेसता. हांगा खंय तरी ऑथॉरिटीन ही पळोवपाक जाय आसता. आमी उठले सुटले काडटा, पंचायतीन करपाचें या म्युन्सिपाल्टीन करपाचें हें म्हणत आसात, पूण हांकां फंड्स दिवपाचो कोण पळयना. आज पळयल्यार तुमी कितलेशे एक्सिडेंट जे आसात हे ह्या गोरवां खातीर जाले कडेन आसात. हांगा एक्सिडेंट जावन आनी एक पांजरकडेन एक्सिडेंट जाला. एकटो भुरगो जो आसा होय सिरियस आसा, तेकाय हॉस्पिटलांत घातले कडेन आसा. आनीक एक म्हस जी आसा ही मेले कडेन आसा. म्हणटकीर ह्यो ज्यो म्हश्यो आनी गोरू जी रस्त्यार बसतात ती रातीन कांयच करना आनी हेचे खातीर लोकांले जीव गेले कडेन आसात. हांगा एक वटेन सरकार म्हणटा की आमी जे कोण मरतात तांकां पयशे दितले. मेल्या मनशाक पयशे दिवन फायदो कितें आसा? बरें आसतना पयशे दियात. हांगा कितें काय म्हणलें जाल्यार हांगा लोकांक नागशिवड जाल्यार तुमी त्या पयशांचे हायवे रेडी करात, पूण हांगा सरकार हायवे करपाक पळयना आनीक त्या गोरवांक काडपाक पळयना. म्हणटकीर लोकांनी आज डिमांड केला की बेगीच्या बेगीन सरकारान ही जी गोरवां रस्त्यार येतात हेंचेर उपाय काडचो आनी ती काडची म्हणून. गोरवा इश्यू हो आतां न्यू काय न्ही, हो कितलीशीं वर्सां चालू आसा आनी हेचेर कांय सोल्युशन अजून जायना. काल तूं जाणा आसतलो एक लेबर बाबडो त्या गोरवांक धांवडायतालो ट्रॅफीक हें करपाक, सोडपाक ब्लॉक जातली सोडोवपाक. ते गोरवान तेका शींग मारलेले आसा. तशेंच लोक सकाळचे अर्ली मॉर्निंग वॉकाक वयता, रातचे लोकांक टॉर्च घेवन वयचें पडटा की गोरवां केन्ना एटॅक करतली ती. हे गोरवाचे ओनर मात पूण आपली जबाबदारी घेनात. हो आख्खो स्ट्रेस हो गोरवांनी भरल्लो आसा NH 66. आनी जशे आमी ओवर स्पिडा लागून बोर्ड मारतात 60 स्पिडाच्या अंडर चलोवची गाडयो, तश्यो हो स्ट्रेचाचेर गोरवां आसा म्हणून गोरवाचो एक बोर्ड मारतो, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. कितें दिसा हेचेर कोणी उपाय काडपाक जाय? आतां गव्हर्मेंटान काडचो पडलो ना. हांगा रुल्स आनी रेग्युलेशन्स कांय ना. गोरवां मेळटा तशी रस्त्यार येतात आनी ही परिस्थिती दिसान दीस वायट वता. म्हणजे हेचेर खंय तरी सरकारान उपाय काडचो. जबाबदारी घेवपाची. हे नवो इश्यू न्ही हो. लास्ट 5-6 वर्सां जाली आनी आतां ट्रॅफीक वाडल्लें आसा. हो हायवे NH 66 हायवे आनी NH 66 हायवेचेर अशें जालें जाल्यार हे एक्सिडेंट आनी खूब प्रमाणान वाडटले, तातूंत दुबाव ना. ही गोरवां म्हणटात आजच्या गोंयांत ही पातळलो आसा आनी हांव भायर बरें सांगता कुंकोड्यांचे आनी गोरवां आसा मात्र खंयच्याय गांवां नाय. आजच्या रस्त्याचेर 7 उपरांत सगळीं रस्त्याचेर निवळ आसताय आनी हे मोटरसायकल पळयताय ताका इतलेशें इरिटेटींग आनी हेसली गोरू निवळ करचे. आनी हांव आपलो संवसार भोंवलो मनीस पूण आख्या खंयच्या संवसारा येसली उरशीक ना. मुगेलें सियामाक वाचचें. तूं सियाम एस पास जायना, तूं फोनू घेवन न्हिदोन वयता वो तूं गोरवां चोयता. आरे हेजे कितें तुवें स्टेप घेता आमकां पळयच तुवें. हेजे वयल्यान तुवें दीस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. हेजे वयल्यान तूं कितें स्टेप घेतो लोकांक पेपराचेर आवट करचें आनी तूं एक स्टेटमेंट दिवचो आपण बाबा हे गोरवां लागून कितें स्टेप घेयला. त्या गोरवांक कितें म्हणा तूं गोरवां माय ना पळय आनी तूं बरें खुंये निमता त्या गोरवां राखणदार जायो. थोडे लागीं लोक बरें टॉच घेवन भोंवताय. अरे साडे आठोच बिडोत काय म्हण. हेजे वयल्यान हांव रिक्वेस्ट करता सीएमा तूं कितें जाल्यार आमकां स्टेटमेंट दितो हे गोरवां वयल्यान कितें स्टेप घेयलो. मुख्यमंत्र्यान अधिवेशनात सांगिल्ले, रस्त्यार गोरवां त्रास करतात जाल्यार पुलिसांक कळयात. पूण लोकांक आतां वाट जाय जाल्यार गाडयो चलोवप्यांकच हैक हैक करत गोरवां आमुडची पडटा. गोरवांनी शिंगार घेतल्या उपरांत तरी पुलीस खंय येतात? पळयात हेर कडली अवस्था.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख.